पद्धतीने त्याला करतालो त्यांना सगळ्यांत उर्बा हाडपाचो प्रयत्न करतालो. पण तो प्रयत्न इतल्या खातीर की दिसभर हे सगळे कटकटी आणि ह्या संवसाराच्या चक्रात अडकिल्लो मनीस आसता ताका एक दीस तरी आपल्याक आनी आपल्या फॅमिलीक घेवन खंय तरी भायर वचून खावप, खंय तरी एक बरो प्रोग्राम करप आनी त्याच बरोबर एक एंटरटेनमेंटाच्या माध्यमांतल्यान एक फॅमिली भितर थाकाय दिवपाचो एक प्रयत्न आसा तो करपाक जाय. म्हारगाय इतली वाडल्या की आतां हांगासान वचून जर एक फॅमिली जर पिक्चर पळोवपाक गेले जाल्यार ताका जर तिगांयची मेळून 3 जाण किंवा 4 जाण जर आसले जाल्यार 5,000 रुपया तरी लागतात. मागीर म्हाराष्ट्रा वचून जेवपाक जाय. पण गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतले सेल्फ हेल्प ग्रुपांक एकठांय येतात. ताणें केल्लें घरगुती जेवण एका जाग्याचेर 10-15 स्टॉलांनी मेळप. त्याच बरोबर बसून हांगा कसलेंय तिकीट घेवन नासतना सुद्दां आपल्या मतदारसंघाच्या लोकां खातीर एक बरो करमणुकीचो कार्यक्रम हांगा दवरप आनी देशांतले दिग्गज अशे कलाकार जशे आज सुदेश भोसले हांगा येता किंवा बाकीचे आमचे लोकल आर्टिस्ट आसा तांकां हाडप आनी त्याच बरोबर मतदारसंघात जाणी देवळाचे हातूंत काम केलें आसता, भजनी हातूंत काम केलें आसता, शिक्षकी पेशेंत काम केलें आसतलें, समाजान वेगवेगळे तरांनी काम केलें आसतलें, तांकां वयर माचयेर रावप आनी तांच्या फाटीर एक कौतुकाची थाप दिवप हें सगळें करपाची बी संकल्पना लागता. आनी ती संकल्पना ह्या निमतान भितर संकल्प मंडळान हांगा करून घाल्या म्हणून ताका दवरल्या. खरें म्हणल्यार भाशण आनी कितें तरी दिवपाचो टायम न्ही आनी कोणाक जाय आमचे भाशण आयकपाक सदांच आयकता टीव्ही येवन गेल्यार आमकां पळयता आनी कितें कितें उलयत आसतात लागून. पण हें निमित्त इतलेंच आसा की तो मागीर आमचो बाबू वडेकार जावं ताणें 670 दिंडीचे प्रयोग केले. आमकां अप्रूप दिसना ताचें कित्याक दिसना बाबू आमचो सदांचो जाला. पण ज्या वेळाचेर केन्ना तरी आयतारा आपल्या म्हयन्याच्या शेवटाक मन की बातांतल्यान कोण तरी आमचे गोंयचो भुरगो सागर नायक मुळे जेन्ना आमी आयकतात नरेंद्र मोदीच्या तोंडार त्या दिसा कळटा की त्या भुरग्याचे भितर कितें कला आसा आनी तो इंटरनॅशनलाचेर लेवल चमकता. 3 दिसां पयलीं येद्याशा भुरग्यां भितर राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांचे कडेन वचून आपलें काव्य अर्जाचें प्रदर्शन केलें आनी तांकां मेमेंटो दिलो. फेसबुकाचेर पेपराचेर आनी आमचे गोंयचे कलाकारच अशे आसात की तांकां आंतरराष्ट्रीय माळयेचेर भितर आमकां ते चमकतात. पण आमी ताची किंमत तेन्ना करतात ज्या वेळाचेर तो भायर वता आनी तो मागीर हें करता. आयज हांगासर आशिल्ले 34-35 जाणां बाब सुभाष शिरोडकार आनी बाब सुभाष फळदेसाय हांच्या हातांतल्यान जेन्ना शाल आनी तांकां एक सन्मान दिता त्या वेळाचेर संकल्पाच्या दोळ्यान ताचो भाव आशिल्लो ते इमोशन्स उरले. ते इमोशन जो कोण वाचपाक शकता पळय न्ही ताका कळटलें कलाकाराची कदर कितली. आनी म्हणून 5 मिनटां तुमची आमी मदीं घेवन येवन सुद्दां ब्ला केली जाल्यार सुद्दां ते सगळे श्रेय जर कोणा जाता ते सन्मान मूर्ती हे कलाकारां जाता आनी तांच्या फाटीच्यान हात दवरपी बाब संकल्प आमोणकार हाकाय तितलें जाता. कारण नळाचे उदक दारान हाडून दितलो हाडून दिना जाल्यार ताका झगड करतलो सुभाष फळदेसाय ताका उदक ताचे कडेन आसा. ताका जर समजा जर कितें जर जाय तो नाला सारको बांदूना जाल्यार तोय बांदून घेतलो जाल्यार भाऊ घट उठवलो हांगा सुभाष फळदेसाय आसा. पण हे सगळे कलाकारांक सगळ्यांक आयकमाचेर हाडपाक जाय जाल्यार ताका ते केदाराक घर करचो पडटलो, मुख्यमंत्र्याक घर करचो पडटलो आनी ती सगळीं कामां करून हाडची पडटा. आमी खरे मनशाक खरे कामाची किंमत दिवपाक जाय म्हणून म्हाका दिसता मनासावन की हांगसर वचून सगळ्यांनी संकल्पाच्या संकल्पने खातीर जोरान एक ताळी मारया आनी ताका ह्या अशा कार्यक्रमाच्या निमतान अनुभव हातून भितर एंटरटेनमेंटाचो झोन जो आसा तो झोन फुडें व्हरपाक जाय. मी केदार बंधू भगिनी आणि मरणगोवचे सगळे सिनियर सिटीजन महिला वर्ग आणि म्हज्या मगा भाव भयणांनो पयले सुवातेर हांव अभिनंदन करता आणि तोखणाय करता आणि शुभेच्छा दिता आमचे संकल्प आमोणकर. एक फावटी कितें संकल्प केलो जर जाय तो पुर्ततेक व्हरपाचो ध्यास मागीर खंय कितेंय आसूं न्ही कोणाकय पांय पडपाक पडल्यार कोताक येता, कोणाक पांया मुळाक घालपाक पडल्यार कोताक येता, पूण संकल्पाचो संकल्प हो सिद्धीक व्हरपाक तो ठामपणान कार्य करता. आनी एक कार्यकर्त्या कडेन हांवें पळयलें आसा आमच्यो जेन्ना हांव सोशल वेलफेअर मिनिस्टर म्हणून आसा मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा आसूं न्ही अटल यात्रा जावं न्ही किंवा कोणाचे DSS आसूं न्ही कोणाचे दिव्यांगाची कामां आसूं न्ही आमच्या ऑफिसान परत परत येवन कशा भशेन ती कामां करून तडीक लावन आपल्या मतदाराच्या अपेक्षे प्रमाणे काम करपाची जी ताची तडफड आसा ती खऱ्यांनी वाखाणणे जोगी आसा. म्हणूनच आयज संकल्प हो सगळ्या आमच्या मतदारांचो गळ्यांतलो ताईत जाल्लो आसा आनी ताणें आपयल्या बरोबर खंयच्याय प्रोग्रामाक आमी पळयतात की तो पणजे आसूं न्ही म्हापसा आसूं न्ही आमचो हो सगळो जो मतदार वर्ग आसा तो थी वचून मोठ्या संख्येन ताका रिप्रेझेंटेशन करता. हाचे वेल्यान कळटा की ताची लोकप्रियता आनी तुमच्या सगळ्या खातीर ह्या उन्हाच्या कडाक म्हणजे आमचो टेम्परेचर वाडला पण हांगा मुळशिकाचो टेम्परेचर
टेम्परेचर इतकं वाटता आणि गरमी जाता ती आम्ही विसरता एका वरच्यान पावस वेल्यान पडले जाल्यार आमचो घामूय तितको गळटा पूण आमकां केन्नाच कळना की संकल्प बाबाचे हे एफर्ट्स आसात म्हणून ताका परत एक फावटी मनकाळजांतल्यान खूब खूब शुभेच्छा दितात आणि ताची राजकीय कारकीर्द अशीच फुलत उरली आणि भारतीय जनता पार्टीचो एक मोठो खांबो असो ताणें वावुरली आणि आमकां सगळ्यांक परत एक फावटी 2027 संकल्पाक एक मोठे पदाचेर दिसतलो ही अपेक्षा करून तुमकां सगळ्यांक परत एक फावटी संकल्प बाबाक तुमी आयज सगळ्यांनी तेका दिला म्हणून देव बरें करूं म्हणटा जय हिंद भारत माता की जय जय गो गोंयकार भाव भयणांनो, गोंयकाराक न्ही फक्त रस्ते आनी उदक आनी लायट हेच जाय, गोंयकाराक अल्ट्रा मॉडर्न डेव्हलपमेंट जो आसा पळय तो आमी मतदारसंघाचो जाल्लो जाय आनी म्हणून इतल्या मोठ्या भोवसंख्येन त्या राज्यवाचे दिसांचे वास्कोकार सगळे हांगसर भारावन सगळे शिगमो मतदारसंघाच्यो हांगसर सहभागी जाल्ले आसा ती आयची रात त्या सांज पयलीं ती सांज सोडोवपा खातीर आनी तातूंत सहभागी जावपाक बाब शंकर बामोणकर आमकां फाटले इतल्या वर्सां पळयता न्ही फक्त एकूच संकल्प जे जे मनां येता त्या आपल्या मतदारसंघा खातीर आनी आपल्या लोकां खातीर दीस रात करपी आमचो संकल्प म्हणजे मागणी केलें की आमगेले वास्को क्लिक जावपाक जाय म्हणून आनी ते वास्को क्लिका खातीर 15 कोटी रुपया पास ही पयशे दितले सरकारान पयशे करून लोकां खातीर पास कोटी दितले आनी ते हाजें काम जें आसा पळय मुखाल्ले 1 म्हयने 2 म्हयने सुरू जातलें एक आनी 2 दीस साबार अशी गव्हर्मेंटाक कामां पूण त्या बरोबरच हें आमच्या लक्षांतल्यान केलें आमच्या शिवड्या बी जावं शकता सरकारान हेरून घेतले बाब केदाराक आनी आमचे रोल फावट एक सांगले की अशा प्रकारचे समर फेस्टिवल म्हज्या हांगसर ह्या मतदारसंघात जावपाक जाय म्हणून आनी तुमकां सगळ्यांक तुमचे बरोबर म्हाकाय बी संद मेळ्ळी की हांगसर येवन साखळेचे एक वयर हांगसर बरे कशें बसपाचें आनी बाकी सगळी टेन्शन आमी ते टेन्शन विसरपाचें मना खुशालकाय आनी बरपण बघतात ते म्हणटात ते उदक गांव जो मुंबई स्थायिकर आसा सुरेश भोसले आज सांगली तुमच्या हांगसर वैकल्य आसा खातेकरण करून तुमच्या सगळ्यांचें मनोरंजन करतलो ताकाय बी बरें सावलीता बरें आयुश्य आवडटा आनी तुमकां सगळ्यांक ह्या मतदारसंघातल्या सगळे म्हज्या दोगा भावांक भयणांक मागता तुमकां बरें आयुश्य बरें आरोग्य आनी बरे प्रकारची न्याद मेळची सगळी हांगसर कशें कितें पळयता सावंड इंजिनियरींग लायट इंजिनियरींग पावर इंजिनियरींग स्टील इंजिनियरींग आनी काल हांवें कल्पना प्रमाणे ड्रोन म्हणजे परत एरियल इंजिनियरींग अशा सगळे प्रकारची इंजिनियरींग फिचर्सच्या पयलीं त्या ह्या माध्यमांतल्यान पळोवपाक मेळटा आनी त्याच प्रमाणे ही न्याद आनी जाणी घेवन म्हणजे सगळे हांगसरले पालकांक विनंती आसा की आमकां गरज कसली आसा मनोरंजना बरोबरच तुमच्या आमच्या सगळ्या भुरग्यांक जाय तितले जाय ऑल दीस इन्फ्रास्ट्रक्चर ऑफ टेक्निकल इंजिनियरींग सो खंयच्या प्रकारची इंजिनियरींग जाय हाका हांव विचार करतो आनी एक बरें सुंदर स्थापीकरण ज्या प्रकारचे हांगसर जाल्लें आसा मडगांवच्या भुरग्यांनी गोंयच्या भुरग्यांनी स्थापीकरण केल्लें आसा हार्मोनी ह्या माध्यमांतल्यान बरो सुंदर असो प्रोग्राम तांचो जाल्लो आसा आनी आतां मुखाल्लोय प्रोग्राम जातलो सुंदर जातलो हांव सगळ्यांक मागता की एक बरी जोरदार ताळी दिवचे संकल्पा खातीर जोरदार जावपाक जाय थँक्यू सर तुम्ही 2 दीस हो प्रोग्राम जालो आमच्या मुर्मगांवा भितर आनी हो फर्स्ट टायम जशें तुमी म्हटलें अशें एक हिस्टोरीक मुवमेंट आसलेलो कित्याक पयले फावट हो आमच्या मुर्मगांवान सड्याचेर जाता तेज्या लागून हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर टुरिजम रोहन खंवटे आनी म्हाजो मित्र बाब केदार नायक जो चेअरमॅन आसा आमचो गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन यांच्या सगळ्यांच्या सपोर्टाचेर आयज हो आमी मुर्मगांवान सड्या भागांत हो प्रोग्राम इव्हेंट आसा तो करूंक शकलो फेस्टिवल मुर्मगांवा समर फेस्टिवल आनी हेज्या लागून लोकांचो भरपूर प्रतिसाद मेळ्ळो आसा रिस्पॉन्स मेळ्ळो आसा आनी आयज तुमी पळयला आसतलो जो लोकांचो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आसा तो खरेंच हांव आख्ख्या आमच्या मुरगांवच्या लोकांक हांव धन्यवाद म्हणटा कित्याक इतले व्हड संख्येन लोक येवन हे सगळ्या फेस्टिवलाचो स्वाद घेतलेलो आसा तेंच्यांनी जे एन्जॉयमेंट घेतले तेच्या भितर धाकटी भुरगीं पळयतले यूथ पळयतले महिला पळयतले सिनियर सिटीजन पळयतले सगळे भाशेचे लोक थंयसर आसलेले आनी त्याच प्रमाणे आमचे गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन धन्यवाद म्हणटा परत थँक्यू म्हणटा कित्याक तेंच्यांनी जी स्टॉल्स आसलेली 14 स्टॉल्स ती आमच्या लोकल महिला मंडळाक आनी सेल्फ हेल्प ग्रुपांक दिला आनी तेज्या लागून आयज तेंच्यांनी थंयसर ती शॉप्स घातलेली आसा थंयसर आनी डिफरंट आयटम्स थंयसर ते विकपाक लागले आसा आनी तेंकां थोडोसो थंयसर बिजनस जावपाक लागलेलो आसा त्याच प्रमाणे जो इव्हेंटाक जे सामान लागतले जशे आमची खुर्च्यो लागताली सावंड सिस्टम लागतलो जनरेटर लागतले सेक्युरिटी लागतल्यो गाडयो लागतल्यो ह्यो सुद्दां आमकां लोकलांक
हेजे भितर इनवॉल्व केल्लेले आसा आनी तांकां हो सगळो बिझनस दिल्लो आसा म्हणून परत एकदां हांव तांचे धन्यवाद म्हणटा. आयज जेन्ना आमी इव्हेंटाचेर उलयता कालचो दीस आनी आयचो दीस आयज आमचो समाप्ती आसा आनी हे समाप्तीक आयज भरपूर गर्दी आसा. लोक सगळे जाण आमचो जो इंडियेचो तसोच देशाचो हांव म्हणटा हेचे वर्ल्डाचो जो नामनीक आमचो बॉलिवूड सिंगर आनी वॉयस ऑफ अमिताभ बच्चन जाका म्हणटा आमी सुदेश भोसले तेजे परफॉर्मन्स जाले आनी एक खरेंच म्हणटा ती एक आनंदाची गोश्ट कित्याक भितर सगळे जाण सहभाग जाले. काल आमी पळयताले कितलेशे आमचे लिडर्स सदानंद शेट तानावडे येवन गेले, केदार नाईक उपस्थित आसलेलो, आयज आमचो अध्यक्ष पार्टीचो दामू नायक, आमचो सुभाष फळदेसाय मंत्री तसोच मंत्री सुभाष शिरोडकर हेवूय थंयसर उपस्थित आसलेले. अशें सगळ्यांनी हातभार लायलेलो आसा आनी मेन म्हणटा तो देवाचो सुद्दां आशिर्वाद आमच्या फाटल्यान आसलेलो. आनी जेन्ना तूं एक बऱ्या मनान कसलें कार्य करता तेन्ना तुजो देवूय तुज्या फाटल्यान उबो आसता म्हणटा तशें. काल आख्ख्या गोंया भितर पावस पडलो, आमच्या वास्कोवूय पावस पडलो, आमच्या बायणा पडलो, एलमोंत पर्यंत पावस पडलो, बट देवाच्या आशिर्वादान तो पावस एलमोंती कडसून वयर येवना. आनी काल आमचो जो प्रोग्राम आसलो तो बरो ग्रँड सक्सेस जालो. पावसाचो मात सुद्दां आमकां प्रॉब्लम जावना, बट बाकीचे कडेन खूब कडेन जे इव्हेंट आसलेले प्रोग्राम आसले ते कॅन्सल जाले पावसाक लागून. बट देवान आमचेर आशिर्वाद दवरलो, मुर्मुगांवचेर आशिर्वाद दवरलो, कित्याक ताका खबर आसलेली जी मेहनत हेज्या फाटल्यान आमी घातलेली आसा आनी जे त्रासान हो प्रोग्राम फर्स्ट टायम आमच्या मुर्मुगांव जाता म्हणून सगळ्यांक खबर आसलेले. तेज्या लागून देवाचो आशिर्वादान हो प्रोग्राम एकदम स्मुथली जालो, वेवस्थीत जालो, कसलोच ना. आनी सगळ्यांक खास म्हणटा ते जो लोकांचो रिस्पॉन्स कितें आसता, इव्हेंट तुवें केलो, प्रोग्राम केलो, बट लोक जे पर्यंत तूं पार्टिसिपेट जायना ते पर्यंत ते प्रोग्रामांक कसलें म्हत्व येना. आयज जे लोक थंयसर आसा, जे हिसपान गर्दी पडलेली आसा, हांव खरेंच सगळ्या आमच्या मुर्मुगांवच्या लोकांक हात जोडून धन्यवाद म्हणटा, कित्याक तुमी सगळे जाण हे प्रोग्रामाक इनवॉल्व जाले हेजे भितर येयल्या कारणान तेज्या लागून. आनी त्याच प्रमाणे आमचे सगळे बाकीचे लोक जे फाटल्यान बॅक स्टेजीचेर रावन काम केलेले तांकां हांव सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा. आनी परत एकदां आमच्या आख्ख्या मुर्मुगांवच्या लोकांक जो मुर्मुगांव समर फेस्टिवल 2026 एक ग्रँड सक्सेस केला म्हणून तांकां परत एकदां धन्यवाद म्हणटा. तुम्ही पळयतात GNH. छुप छुप के छुप छुप के छुप छुप के छुप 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 के छुप छुप के छुप छुप के छुप छुप के छुप छुप के. अरे आप लोग ऐसे छुप छुप के जो खा रहे हो? बीवी तला हुआ खाने नहीं देती तो बीवी को बोलो पंचामृत के वुडन कोल्ड प्रेस ऑयल से खाना पकाए. नेचुरल प्रोसेस से बने ये सब तेल सेहत के लिए पोषक ही है. कुछ भी खाओ लेकिन हेल्दी खाओ. हेल्दी यानी पंचामृत.